सगळे फुटून पण मरे कशा मातीची. हे बघ केळीची पानां हे कशे काळे हे पळय आनी ते भुरग्यांक घेता पळय तेंचे पांय पळय कितले काळे आसतले. हे पळय हे काळेले हे आमी खावपाचे. हे घरान आमच्या रावपाचें ना. एक पान काडपाचें ना. सगळे काळे हे पळय. घरां सगळी आमची हे ब्लास्टिंग जाता आनी घरां फुटल्या. मागीर हे गॉस पंजाचे फॅक्टरीन तेंच्यांनी कितलीशी बोरिंगां मारल्या. आनी आमची आतां बांय आमच्या दारान आसा पळय ती दारांतली बांय आमची गिमान म्हणल्यार हेका मे म्हयन्या म्हणल्यार ती उदक सगळें सुकता. हेजी कोण कांय चवकशीच करिना. तेन्ना हेजी मातशी चवकशी कोणी तरी करची हे उदकाची आमची. आनी आमकां कितें जालें हाजो न्याय मेळोवन दिवं जाय. कित्याक हे आनी दुसरें म्हणल्यार हे गॉस पंजा फॅक्टरी पळय चलता आनी शारदा दोनी हे हांगा धुल्लान आमी रावपाचें ना. आमच्या घरादाराक धुल भुरगे बाळांचे आमचे पांय पळय कशे फुटल्या. पांये फुटोन आमचे भाजी जाल्या जाल्यार आमकां हेजे गॉस पंजाचे जावं शारदा कंपनीचो आमकां कांयच फायदो ना. आमची कांयच चवकशी ते करिना. हेजी चवकशी कोणी करपाची आनी कितें करपाचें आमकां कांय खबर ना. खंय गेले जाल्यार आमचे ते केस पक करून उडयता. हेज्या पयलीं हांव कामाक वता थंय ते सुद्दां म्हाका हेंच्यांनी काडून उडयला कामाचे. हो फक्त आमी हांगा धुल्लोच खावपाचो आनी हो धुल्लोच खावन आमी मरपाचो. दुसरें म्हणल्यार गॅस सोडटात रातभर. गॅस सोडटा तेन्ना आमी नाकाक गुड्डो मारून आमी रावता घरान. रातभर हेंचो आवाज घडो घडो ढो ढो तो आवाज येता. हांगा रावपाचें ना. हेजी चवकशी हे गव्हर्मेंटान करची नाल्यार सरकारान कोणी पूण करून ही कंपनी मातशी हेजे कितें पूण उपाय हेजो करूं जाय. सगळे ते आमकां तरासांनी तेंच्यांनी उडयला. नाव कितें तुमचें? म्हाजें नांव प्रिती प्रदीप देसाय. हांगा इतलो पोल्युशन जाता. हो आतां फाटल्यान पळया हो फाटल्यान क्रॅशर आहा म्हाज्या. तो इतलो पोल्युशन करता आनी इतलो व्हडलो तेचो आवाज जाता हांगा घडो घडो दीसभर चालू आसता तेंचे. आनी हांगा पळोवपाक शकता तुमी हे कशे धवे जावन आसा पळय. आनी ताका मेन म्हळ्यार हांगा पळय हो जो प्लांट ह्या प्लांटा सायडीच्यान एकूय फेन्सिंग म्हणटा तें ना. खंयच एक ना. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कितें पळयता हे कोणाक खबर आतां. आतां ही गोवा स्पॉन्ज आतां तुमी गोवा स्पॉन्जाची इतलें तुमी आतां पोल्युशन करता ते आनी आख्खे गांवभर काय येता. कोण हेजेर कांयच करना. पंचायती सांगलेल्या पंचायत कानार मनार कांयच घेयना. आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक हांवें कंप्लेंट पासून करून सद्या तेंगेलो कांयच रिस्पॉन्स आमकां मेळना. आनी आमी पळयलां की उदकूय सुकता म्हणून कंप्लेनी करतात गांवचे. तशेंच पोल्युशन आतां वासय येता म्हणटा कॅमिकलाचो.
आतां बांय आमची मे म्हयन्या म्हळ्यार बांय म्हळ्यार सामकी ड्राय जावपा येता. गोवा स्पॉन्जांनी इतले थंय बोरवेल मारल्या आनी इतले बोरवेल मारपाक तांकां परमिशन दिलां कोणी. इतले त्या बोरवेला लागून बांयचें उदक सगळें ओडोन थंय वयता आनी आमची बांय ड्राय पडटा. सामकें म्हळ्यार सामकी ड्राय जाता. तितून उदक उरना बांयन. आता आनी वास कसले येता म्हणटा ते वास येता म्हणटा पळय ते रातचे 8 जाले 8 नंतर ते गॅस सोडपाक चालू करता. गॅस तो असलो येता की तूं हांगा रावन तूं श्वास घेवपाक शकना. ते इतले दुयेंस जाता गांवच्या लोकांक. हांगा खंयच्याच कोणूच येयना आनी कोणाची कांयच कारवाही हांगा जायना. सो तुमकां कितें फायदो ना हेजे फायदो कोणा आसा जे व्हडले व्हडले मनीस आसा आनी ते पंचायतीन आसा पळय तांकांच फायदो हांगा. बारीक मनशांक ते नियर बाय कोण रावता पळय तांकां 1 रुपयाचो न्हू कसलोच बेनिफीट ना. आनी हांगा जे गांवचे जे भुरगे आसा पळय तांकां कोणाकूच कामाक येना. हांगा कोणाकूच आमची मेन म्हळ्यार गांवांत आसतले एक 10-15 जाण कामां आसतले भुरगे आनी कोण कामां ना. सगळो जो गांवचो लोक आसा सगळो भायर कामाक वयता. आनी हांगा भायले लोक येवन भरपूर भरलेले आसा. हे सगळ्यांक एक गोवा स्पॉन्जाचे जे मॅटर आसा ते पंचायतीक A to Z खबर आहा पूण पंचायत हेजेर कांयच कारवाही करना. तुमी केन्ना कंप्लेन केल्ली अशी पंचायती बीन कंप्लेंट केली आमी खूब फावटी आनी तेजेर आमी ऑब्जेक्शनूय घातले. आनी तेजेर आतां आनी एक न्यू भितरले एक रोलिंग मिल येयला तेजेर आमी ऑब्जेक्शन घातलें. आमी थंय ते एका ऑब्जेक्शन तेंच्यांनी आपयलें सगल्यांक की आमी हें घालता की थंय न्यू एक प्लांट बसयता म्हणून एक सगळे लोकांक इन्विटेशन दिवन तेंच्यांनी आपयलें थंय. पण आमी गेले आनी आमी ऑब्जेक्शन घातलेलो थंय. 99% लोकांनी ऑब्जेक्शन घातलेलें. 1% लोकांनी ऑब्जेक्शन नासलेलें थंय. 1% तरी पण ती हांगा रोलिंग मिल जालो. म्हणजे हेजे वयल्यान कळोन येता की हांगा कितें चल्लां आनी कितें चलना तें. सो तुमची मागणी कितें आहा? आमची मागणी इतलेंच आहा की हे आमकां त्रास जावपाक जायना. आतां आमी सोंसता हेजे मुखाली आमची मुखाली पिढी आसतली ते कितें सोंसतले. आनी हो प्लांट म्हणजे भरपूर त्रास जाता. तो हांगा हेवी धूल म्हळ्यार हेवी धूल जाता. तो बंद जावपाक जाय. तो बंद जावपाक जाय.